सगळे नुस्तेमारी आहा ती बंद जावपाची आसा. तुमी कशें प्रिकॉशन घेतला ह्या फावटी? सो फिशरीज नोटिफिकेशन ऑलरेडी येयलें 1 तारखेर बंद म्हणून. पूण तेज्यान पयलें 26 टू 30th फिशरमॅनांक भायर वचपाचें मातशें बंद केलां due to bad weather. So आतां मोस्टली, मोस्टली न्हू, सगळे 100% we have stop. सगळ्यांनी बोट्यो बंद केल्यो कुडबण जेटीर. जे आतां आमचे लेबरर्सूय वचपाक लागले, जायते बसींनी धाडले आनी कंटिन्युअस चालू आसा. And the ban period is for 2 months. It will start back on 1st of August. आयज जे तुमी म्हणटा, जे आयज सरकारान आश्वासनां दिल्लीं कितें 50 सिटर टॉयलट रेडी जातले म्हूण, आमकां हे फावटी जे कॉलेराचो इशू जाल्लो, जायते मानाय मेवले मेले आमचे, जे जायतो इशू जाल्लो जेटी क्लोज करपाचो प्रिकॉशन घेतली तेन्ना टेंपररी टॉयलट म्हूण हाडले, जे तेंचेर आमी बोटकारान पयशे काडून थंय दिल्ले आनी आमकां एश्युरन्स दिल्ले की 50 toilets will be ready within 3 months म्हूण. आयज सिजन काबार जालो. We are in end of August. आज पर्यंत ते टॉयलट रेडी जावंक ना. आनी हांव नको आमचे ऑगस्टाक 1 तारखेर जेन्ना आमचे लेबरर्स परते येतले तेन्ना तो रेडी जातलोय जाल्यार म्हाका खबर ना. हें तुमी ही म्हायती तुमी फिशरीज डिपार्टमेंट, फिशरीज डायरेक्टरा कडेन घेवची पडटली. बरं, कितले लेबरर्स आसता हांगा टोटल अशे? आमचे अरावंड 3000 कितें लेबरर्स आसता आमचे कुडबण जेटी कुडबण अरावंड. जेटीचेर. So actual figure we don't have because it will be with the fisheries. So approximately I am saying at least minimum 3000 आसतले. ट्रॉलर कितले आसा सध्या? आमचे ट्रॉलर अरावंड 150 आमचे पर्सिंग बोटीचे आहा आनी maybe another 150 fishing, so total around 300 आसतले. आनी तुमकां आनी कितें कितें थंय जावंक जाय अशें दिसता, जे टॉयलेट सोडल्यार फॅसिलिटीज? सी, फॅसिलिटीज आमी जे आतां जे हो जेटी आख्खे गोंयान भर ओनली फिशरीज डिपार्टमेंट हो तेंच्या ताब्यान घेतला. So there are lot of issues at the jetty जे आमकां आतां लुगार आसूंक ना. सगल्यांनी बोट्यो बंद केल्ले. जे मेंटेनन्स करतलो म्हळ्यार लुगार ना, जे अनलोडींग ऑफ नॅट्स करतलो लुगार ना. हे जायते इश्यूज जाल्ले. आमी ते fisheries department are helpless. तेमचे कडेन जायना. जे पयलें जे युनियन चलयताले ते भाशेन हांव मागता सरकारा कडेन, आतां हे युनियना कडेन आमी आतां फेडरेशन केलां, सगळे बोटकार बराबर आयल्या, तांचे कडेन दिवचें म्हूण. कित्याक fisheries are helpless and they can't help it because म्हाका दिसना तांकां कोण आयकतात म्हूण. गेले त्या वर्सा थिंगा ते कॉलेरा बी जाल्ल्यान जायते जाण कोण मेल्लेले बी. ह्या फावटी ते जावपा ना म्हणून कितें ना. प्रिकॉशन कॉलेरा कितें केलें? इशू it's once हांव आमी हांव आहल्या बोटींग बिजनसाक आहले एक 10 वर्सां जालीं, पूण हो इशू जे कॉलेराचो आयल्लो तो पयलेच फावटी आयकलो. So I think government should take precautions on this. जे आमचे जे जेन्ना लेबरर्स येता तेन्ना they should put आमचे हेल्थ डिपार्टमेंटाक जेटीचेर घालचे आनी there should be screening of all labourers. हें केलें जाल्यार तशेंच there won't be any issues. We have to take precautions. Okay, तुमी टॉयलेट अजून जावंक ना, तेचेर कितें बरयल्लें तांकां लेटर बी? ना, कित्याक थिंगा जेन्ना आमी गेल्ले तेन्ना तेजें काम, रुफाचें काम चालू आसा. So the work is not stop. चालू आसा काम, पूण ते पावसाक लागून हांव नको जातलें जाल्यार कंप्लीट. कितलो तेंप जालो काम चालू आहा तें? It is last 7-8 months दिसता म्हाका. जेन्ना जेन्ना हें आमकां एश्युरन्स दिल्लें तेज्या फाटल्यान तें काम जाल्लें चालू, पूण it is going on. कितले टॉयलेट टोटल ते बांदतात ते? ते 50 म्हूण सांगलें. 50 सांगलें. टॉयलेट बांदपाक 6-7 म्हयने लागले. I don't know. Yeah.